नमस्कार. डिजिटल गोवाच्या डेली न्यूज राऊंडअपान तुमचे स्वागत. आज चडशा पेपरांनी एक बातमी प्रामुख्यान हाडलेली आसा, ती म्हणजे NGT म्हणजे नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल हांणी गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी म्हणजे GCZMA हांकां दिल्लें एक डायरेक्शन. तांचे कडेन आयिल्ल्यो ज्यो अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शनाच्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा, ज्यो लोकांनी केल्ल्यो आसा जावं वेगवेगळ्या संस्थांनी केल्ल्यो आसा, अश्यो 2019 पासूनच्यो सगळ्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा त्यो कंप्लेनंटाचें नांव, कित्याक खंयच्या जागे बद्दलची कंप्लेन, ताचेर एक्शन कितें जालां, अश्यो सगळ्या कोस्टल बेल्टांतल्यो ज्यो कंप्लेन्स आयिल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो GCZMA NGTन 3 म्हयन्यां भितर आपल्या वेबसायटीचेर घालपाचें डायरेक्शन दिल्लें आसा. टायम्स ऑफ इंडिया वयली आनी एक बातमी जी आसा ती मडगांवां हावस टॅक्स MMCन हावस टॅक्स ज्यो आसा ते 300% पर्यंत हावस टॅक्स वाडपाचो आसा. आनी कित्याक तर कावन्सिलान एक नवी मेथड एडॉप्ट केल्या हावस टॅक्स कॅल्क्युलेट करपाची, ताका लागून तांचो हावस टॅक्स 300% पर्यंत वाडूंक शकतलो, अशी बातमी टायम्स ऑफ इंडियान केल्ली आसा. तशी टायम्स ऑफ इंडियाची आनी एक बातमी जी हुस्को करपा सारकी बातमी, आमी सदांच एवरी इयर स्पेशली गरमेच्या दिसांनी समरान आमी आयकता, कितें तर फॉरेस्ट फायर हांगा जालो थंय जालो. कॅश्यू प्लांटेशनांक जेन्ना उजो लागता तेन्ना फार्मराचे जो फार्मर आशेन रावल्लो आसता, कितें तर आतां आपलें बरें क्रॉप येतलें आनी आपूण तातूंतल्यान आपल्याक इन्कम जातली, तें ऐन वेळाचेर जेन्ना कॅश्यू प्लांट उजो लागता तेन्ना खूब फार्मरांचें लुकसाण जाता. आनी अशा टायपाचे 500 उज्यांनी 2021 पासून 330 हेक्टर कॅश्यू प्लांटेशन्स आजून पर्यंत डिस्ट्रॉय जाल्लीं आसा, असो गव्हर्मेंटाचेच स्टॅटिस्टिक्स आजून निर्वाळो दिवन टायम्स ऑफ इंडियान एक स्टोरी केल्ली आसा. आनी एक आजच्या नवीन टायम्सान एक बातमी हाडलेली आसा, ती तशीच एक हुस्को करपा सारकी बातमी. जातून नवीन टायम्स म्हणटा कितें तर हर 2 दिसां भितर एक मनीस गोंयान बुडून मरता. फाटल्या कांय वर्सांनी 5 वर्सांनी इनफॅक्ट 800 लोक गोंयान बुडून मरून पावल्ले आसात. ही हुस्को करपाची स्टॅटिस्टिक्स डेफिनेटली आसा आनी स्टेटीन ताचेर कितें तरी एक्शन घेवप अपेक्षीत आसा. आमचे कडेन दृश्टी लायफ गार्ड्स आसा, पूण आनीकूय मेजर्स बीफ अप जावपाक जाय अशेंच इंडिकेशन ही स्टोरी दिता. आनी एक ही जी बातमी आसा ती ऑलमोस्ट सगळ्याच पेपरांनी हाडलेली आसा, ती म्हणजे गोवा हायकोर्टान स्टेटीक लोकायुक्ताच्या अपॉयंटमेंटाचेर स्टेटीन कितें एक्शन घेतली ताचे बद्दलची म्हायती गव्हर्मेंटा कडल्यान हायकोर्टान मागलेली आसा. डिसेंबर 2024 आमचे रिटायर्ड जस्टीस अंबादास जोशी हे रिटायर जाले तेन्नाच्यान हें जें लोकायुक्ताचें पोस्ट आसा तें वेकंट पोस्ट भरपाक लागून गव्हर्मेंटान कितें कितें केल्लें आसा ह्या बद्दलची म्हायती कोर्टान गव्हर्मेंटा कडल्यान मागलेली आसा. आनी ही बातमी चडशा पेपरांनी आज केल्ली आसा. एक बातमी जी आसा द गोवना वयली, ती निती आयोगा संबंदीत आसा. गोंयांत आमकां खबर आसा गोंयान कितल्याशाच लोकांक सेकंड होम्स हांगा आसा, बिकॉज गोंया बद्दलच्या लोकांक आशिल्लें आकर्शण हाका लागून. आनी कितल्याशाच सेलिब्रिटी धरून ते कितल्याशाच लोकांची सेकंड होम्स हांगासर आसात. आनी कितले फावटी ही सेकंड होम्स होमस्टे म्हणून हे लोक दितात. होमस्टेज गोंयान आसा, तातूंतली जी अनरेजिस्टर्ड होमस्टेज आसा, कितलीशींच अनरेजिस्टर्ड होमस्टेज आसा, जाका लागून चोय रेवेन्यू वयता. आनी ओवरऑल ताचे गव्हर्मेंटा कडेन ताचें रेग्युलेशनूय गव्हर्मेंटाचे कडल्यान कांय उरना. हो पॉयंट निती आयोगान आपल्या एका रिपोर्टान रिथिंकींग होमस्टेज नॅविगेटींग पॉलिसी पाथवेज अशा नांवाचो ताणें एक रिपोर्ट फाटल्या म्हयन्यान पब्लीश केल्लो आसा. आनी त्या रिपोर्टान निती आयोगान ही गोश्ट फ्लॅग केल्ली आसा, गोंयच्या अनरेजिस्टर्ड होमस्टेंचो जो बूम जाला ती गोश्ट. सो ही आजच्या गोवनाची एक वेगळी स्पेशल स्टोरी आसा. अश्योच प्रत्येक दिसाच्या पेपरांनी हाडलेल्या स्टोरींचो नियाळ घेवपाक
आम्ही एव्हरीडे तुमच्या भेटी घेतली तर पळयत रावात डिजिटल गोवा.